कृपेच्या सागरा मानून घे आराधन जीविता काळ सेवून आत्मिक पोषण जोडून स्तुती तुझी गायता मोगा सेवेची येऊन आमकां सोपून दिवून पावन जावच्या काशेता सर्वेस पोरा मोगाच्या रसनारा भेटयता बलिदान सर्वेस पोरा कृपेच्या सागरा मानून घे आराधन बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्तातय भोवमोगाळ भावांनो आणि भयणीनो, ह्या शुक्राराच्या दिसा आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमी सगळीं हांगासर जमल्या. ऑगस्ट म्हयन्याचे 2 तारीखेर पर्शियांकुला सायबिनेचें फेस्त आचरण करच्याक तयाराय म्हणले बरी. आयच्या दिसा तावन आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तराण पातक्यां खातीर मागतल्या. देखून आयच्या दिसाच्या मिसाचो विशय सान फ्रांसीस आसीस पातक्यांचो मजतदार. देव संपूर्ण मोग. देवान मोगान आमकां सर बरेंच केलां. आमकां जाय जाल्लें सगळें देवान फावो केलां. पूण उपकारी मनान देवा कोण अर्गां दिता, हरसिता, दिन वाजता तसल्याक मान सन्मान खंयसरी सुकना म्हणटा आयचें वाचप. पूण जो पातकी देवाच्या बरेपणाचेर विश्वास दवरिनासता, बाबर्थ दवरिनासतना आनिकी पातकान बुडता, तसल्या खातीर सान फ्रांसीस आसीस आज प्रत्येक तरान मागता. पर्शियांकुला इंडल्जन्सा द्वारे सगळ्या संवसाराच्या पातक्यांक देवाची हाडूंक सान फ्रांसिसान हे इंडल्जन्स पर्शियांकुला मायेचे मजतीन देवा लागीं मागून घेतले. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान सर पातक्यां खातीर मागुया. जो पातकी देवाक अर्गां दिता, देवाक दिन वाजता, देवाचो मोग नियाळता, ताका कांय म्हणे आसना. पूण जो पातकी देवाचेर बरवसो दवरिना, तो ताचें केस्त तो मागून घेता. तसल्या खातीर आमी प्रत्येक तरान मागुया. देव आमकां समेस्तां सर पातक्यांक राखून दी, सांबाळून दी आनी बरें जिवीत फोवो करून दी. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. संगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच आमकां मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं
आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. आयची पवित्र सभा भगवंत इनास लोयला जिजवीत मेळाचो घडणार हाचें स्मरण करता. सर पदवेदारा सासणाच्या देवा, सडवणेच्या कामांत जेजूचो भोव लागशिल्लो भागेली सावन तुज्या नांवाक अदीक अदीक वर्तमान सडूंक तुवें भाग्यवंत इनासाक सगळे सक्तेन वावरूंक आपयलोय. ताची शिकवण मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलून संवसारान बरें झुजूंक आनी सर्गार ताचे सांगाता जैताचो मुकुट सोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. जोशियाच्या पुता जुदाच्या राया जेहोयाकीमाचे प्रजवटकेच्या आरंभाक जेरेमियाक सरस्पराचें हे उतार पावलें. सरस्पर अशें म्हणटा, सरस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव आनी सरस्पराच्या मंदिरांत आराधन करूंक येता त्या जुदाच्या शहरांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फरमायल्यान ती सगळीं उतरां सांग. एक पूण उतार चुकयनाका. एखाद्या वेळा ती आयकतली आनी हर एकलो आपली खोटी साल सांडटलो. अशें घडीत जाल्यार तांच्या खोट्या करण्यांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेली ती विघ्नां हांव धाडचो ना. तांकां सांग, सरस्पर अशें म्हणटा, हांवें तुमकां दिला त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे तुमी चलना जशात जाल्यार आनी हांवें तुमचेशी परतून परतून धाडलेल्या म्हज्या सेवका प्रवादाच्या उतरांक कान दिनात जशात जाल्यार पूण तुमी तांकां कान दिवंक ना. शिलोक हांवें केलें तशें त्या मंदिरा करतलो आनी पृथ्वीच्या सगळ्या राष्ट्रांक हें शहर एक शिराप जायशें करतलो. सरस्पराच्या मंदिरान जेरेमिया ही उतरां उलयत आसतना याजकांनी प्रवाद्यांनी आनी सगळे परजेन ती आयकली. जेरेमियान सगळे परजेक सरस्पराक ताका सांगूंक लायलें तें सांगून जातच याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हळें, तुवें मरूंक जाय. हें मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शहर निर्जन जातलें. अशें तुवें सरस्पराच्या नांवान कित्याक प्रवाद केलाय? आनी सगळे परजेन सरस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियाक वेडो घालो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हडुपकार. तुजे उदंडयेन आयक म्हाका देवा. तुझे उदंडये ऐक म्हाका देवा. तुजे पासो देवा निंद
थंडा हांव सोदता तुजे पासो देवा लज ही हांव भोगता भावा भयणीक म्हज्या जाला हांव परकी म्हज्या दायजां गोत्रांक जाला परदेशी तुझे उदंड ये ऐक म्हाका देवा तुझे उदंड ये ऐक म्हाका देवा बेगीन म्हाका सोम्या प्रसन्न जा म्हणून हात बोब मारता तुका सर्वेस्पर देवा तुजे वर्ते दयेन ऐक म्हाका देवा तुजे वडका कोळतीन पाव म्हाका धन्या तुझे उदंड ये ऐक म्हाका देवा तुझे उदंड ये ऐक म्हाका देवा Alleluia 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 Pagiti haum parmori देवाक ती मानवाली देवान तिका विंचून काडलेली जावं ती आवय सर्वांची Alleluia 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो मतेबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या मान शहराक पाटी आयलो थंय तांच्या सिनागोगान ताणें दिल्ली शिकोवण आयकून विस्मीस जाल्लो लोक म्हणटालो खंय ताव नाका ही जणवाय आनी असर्यां करची ही पदवी हो सुताराचो पूत न्हय मोरी म्हणटात ही हाची आवय न्हय आनी जाकोब जुजे सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें अशें ताका ताणें नाकारलो देखून जेजून तांकां सांगलें प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुकाना आपल्या माय गांवांत आनी आपल्या कुटुंबान मात्र ताका तो मेळना आनी तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केलीं ना सोम्याचे शुभ वर्तमान वाखणी तुका क्रिस्ता प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुकना जेसू क्रिस्त थंय भोवमोगाळ भावांनो आनी भयणीनो अमेरिकांत
आयले वार घडिल्लें हें एक घडीत. अमेरिकाच्या एका कैद्याक मरणाची शिक्षा दिल्ली. आनी ह्या वेळार अमेरिकाच्या विज्ञानींनी ह्या कैद्याचेर एक प्रयोग करूंक चिंतलें. देखून ह्या विज्ञानींनी येवन ह्या कैद्याक आपयलें आनी म्हळें, तुका आमी फाशी दिना, पूण एका विकाळ सर्पाक हाडून ताका सापचें बरें करता हांव. तो विकाळ सरप तुका सापतना, कंस मारतना तूं मरतलोय. देखून अमक्या दिसा त्या कैद्याक हाडलो, सांगाता हे विकाळ सोरोपी हाडलो. ह्या कैद्याक मुखार बसयलें केदलार, सर्पाक ताणें पळयलें आनी उपरांत ह्या कैद्याचे दोळे बांदले. ह्या कैद्याच्या हातांक आनी पांयांक आनी केदेलाक बांदलें. आनी उपरांत ह्या विज्ञानींनी एका विज्ञानीन एके सादे सुवयेन, ल्हान सुवी म्हणटात, तातूंत ह्या कैद्याक 2 पटी तोपलें. आनी सुवयेन 2 पटी तोपता आसतना घडयेन हो कैदी मेलो. न्हीज जावन ताका सोरोप साबोंक नातलो, पूण फकत त्या सुवयेन तोपता आसतना 2 पटी तोपता आसतना हो कैदी मेलो. उपरांत ह्या कैद्याची कूड पोस्टमार्टमाक म्हूण व्हेली आनी थंयसर असली वर्दी तांकां लाबली. ह्या कैद्याच्या कुडींत सोरपा बरीच वीख आसलें. म्हळ्यार 4 वर्सांतान हो कैदी जैलांत विचार जाल्लो. ताचे थंय वायट चिंतनां, नकारात्मक चिंतनां घुवणून आसलीं. देखून ही वायट नकारात्मक चिंतनां कितले पटी ताच्या मोतींत येतालीं, तितले पटी ताच्या कुडींतले हार्मोन्स त्या चिंतना परे काम करूंक लागले. आनी त्या हार्मोन्सा तावन ताका वायट सकत वा वीक ताच्या जिवांत बरोंक सुरू जालें. देखून केदळा ह्या मनशाक फकत त्या सुवयेन तोपलें, थंयसर सोरोप कंस मारूंक नातलो. हो मनीस घडयेन मेलो. जेजू क्रिस्ता थंय मोगाळ भाव भयणीनो, आज आनी आयच्या ह्या वंजलांत हें उतार आमी आयकता. प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुकाणा. प्रवादी देवाचो मनीस, देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवचो मनीस. प्रवादी देवाचें योजन आपल्या जिवितांत आनी हेरांत तें कार्यागात करचो, देवाचें उतर परगट करचो मनीस. देवाक कोण अर्गां दिता, होगळाप दिता, दिन वाचता, देवाचे उपकार आठयता, तसल्याच्या कुडींत निरंतर सकारात्मक चिंतनां, बरी चिंतनां वाळून आसतात. पूण कोण देवाक अर्गां दिना, आपलो भावार्थ देवाचेर दवरिना, ताच्या कुडीन चड आनी चड वीक हें पाताक चडटा. देखून ताका नाश करूंक खंयचोय सोरोप येजे म्हणना, ताका फाशी दिजे म्हणना, आपल्या विकाणंत, आपल्या पातकाणंत तो मनीस मरता. देखून एका प्रवाद्याचें जिवीत आपणावंक आयची शुभ वार्ता आमकां आपोवन दिता. आनी पुरुशंकुला सैबिनेच्या फेस्ताक आमी तयारी करता आसतना सान फ्रांसीस आसीस पातक्यांचो मजतदार ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले. हांव सान फ्रांसीस आसीस ताच्या काळार एका प्रवाद्या बरी. देवाचेर तो खूब पातयेल्लो, देवाचो मोग ताणें नियाळ केल्लो, देवाक हर एक घडी म्हणले बरी तो उपकार आठयतलो. आनी ताच्या जिवितांत आशिल्लो फकत देव मात्र, जेजू मात्र. देखून मोरयेमायेचे ससाये काल, पुरुशंकुला सैबिनेचे ससाये काल पातक्यांक बचाव करचे खातीर ताणें विसरलें हातेर जावन आसा. सान फ्रांसाचे हातेर देवाचो मोग नियाळचें. देखून तूं एक प्रवादी,
आनी असल्या प्रवाद्या खंय जाल्यार सन्मान सुकणा म्हणटा देवाचें उतर. सान फ्रांसीस एका ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मल्लो. ग्रेस्त कुटुंबांत तो वाडोन आयिल्लो. पूण तो समाजान कितें पळयता, दुबळे आनी ग्रेस्त मदें आसता तो फरक. दुबळ्यांक पातकी म्हूण ह्या ग्रेस्त लोकांक वलायिल्लें. कोडकारांक पातकी म्हूण ह्या ग्रेस्त लोकांक वलायिल्लें. पूण सान फ्रांसिसाच्या मोतींत येता तें चिंताप, देवान आमकां ग्रेस्त मनशांक रचलां जाल्यार त्या दुबळ्यांक कित्याक रचलां, त्या कोडकारांक देवान कित्याक रचलां. आनी ताका समजल्लें सत, जेजू एक दुबळो जावन जल्मलो. दुबळ्या लोकां खातीर जेजून आपलो जीव दिलो. ह्या पातकी लोकां खातीर देवान जेजून आपलो जीव दिलो. देखून सान फ्रांसिसाचें जिवीत बदलता हें आमी जाणाव. ताच्या जिवितांत आमी आयकलां जायते फावटी. आनी उपरांत बदलावण जाल्या उपरांत तो ह्या पातकी, ह्या दुबळ्या, ह्या कोडकारा लोकां सांगता तो बरसता. दुबळ्यांतलो दुबळो जाता कित्या खातीर? ग्रेस्त मनीस देवाक अर्गां दिना. ग्रेस्त मनीस आपणाचेर तो होंदोन जियेता, आपल्या ग्रेस्तकायेचेर होंदोन जियेता. पूण दुबळो लोक देवाचेर होंदोन जियेता. देवाक अर्गां दिजे जाल्यार, देवाचे उपकार आठयचे जाल्यार हांवें दुबळो जावं का म्हूण केदाळा फ्रांसिसाक समजलें. तो ह्या लोकांची सेवा करता. ह्या पातकी लोकां खातीर आपल्या जिवितांत कितेंपणी करचें म्हणून तो आशेता. आनी सान फ्रांसीस ह्या पातकी लोकां खातीर ताणें मिसवण केल्ली. ताका खंय ताण मेळिल्लें प्रेरण? त्या कुर्सायिल्ल्या क्रिस्तांतावन, त्या जेजूतावन. जेजू जिवन जाल्या उपरांत तो आपोस्तलांक दिश्टी पडटा आनी तांचेर आपलो स्वास सोडटा आनी म्हणटा, शांती तुमकां. म्हळ्यार सोम्याचो स्वास उस्वास तो शांती आनी समाधानाचो. वो शांती आनी समाधानाचो स्वास तो आपोस्तलांक तो दिता आनी म्हणटा, शांती समाधान तुमकां. घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तें बक्षातेली. म्हळ्यार केदाळा म्हजो स्वास तो शांती समाधानाचो जाता, मोगाचो जाता, मायपाचो जाता, काकुळतीचो जाता, दयाळायेचो जाता. तेदाळा म्हजें पातकी जिवीत सोम्या मुखार, त्या देवा मुखार म्हाका दिल्ल्या जिणेक सार्थकपण जडटा. देखून आपोस्तल उपरांत तांची पातकी जिणी सांगतात, देवाचो खूब मोग करतात ते आनी सोम्याची ही सुवार्ता ते परगट करून वेतात. फ्रांसीस म्हणटा, असो स्वास म्हाका देवान दिला, शांती समाधानाचो स्वास. देखून हें समाधान, हें शांती हेरांक दिवचे खातीर देवान म्हाका विंचला. हें जावन पयलें प्रेरण पवित्र पुस्तकांत सान फ्रांसिसाक मेळिल्लें. आनी दुसरें प्रेरण मोरयेंतय ताका आसलो मोग. हरये पोटी मोरयेचो नियाळ करतालो. म्हजी मांय ती, म्हजी आवय ती. तिचे लागीं मागल्यार, तिचे मुखांतर मागल्यार ती केदींच इन्कार करिशी ना. आनी कितें जालें? केदाळा सान फ्रांसीस पातक्यां खातीर मागतालो. थंयसर त्या राती ताका एक ताळो आयकता, फ्रांसीस कॉपेलाक वच. आनी फ्रांसीस कॉपेलाक गेल्ल्या वेळार कितें पळयता? मोरी त्या आंज बोडव्या संगी जेजू थंयसर आसोन तें दृश्य ताच्या दोळ्या मुखार. आनी फ्रांसीस ह्या वेळार सरपडटा आनी त्या वेळार तो मोरये लागीं विचारता. जेजून ताका विचारलें, फ्रांसीस, पातक्यां खातीर तूं इतलें मागून आसाय, कितें तूं आशेताय? फ्रांसीस म्हणटा, सोम्या, ह्या सगळ्या पातकी कोण हांगासर येता आनी मागता तांची सगळीं पातकां बगसूंची, तें हिंदुलजेन्स तूं म्हाका फावो कर. ह्या पवित्र सभेक तूं फावो कर. पूण ह्या वेळार जेजू कितेंय जाप दिनातल्या वेळार तो मोरये लागीं मागता, माय, विचार तुज्या पुता लागीं. आनी ह्या वेळार आवयचें मागणें जेजू आयकता आनी त्या मुखांतर पवित्र सभेक हें हिंदुलजेन्स, पर्शियंकुला हिंदुलजेन्स फावो जाता. कित्या खातीर पातकी मनशान देवाचो मोग करूंक जाय? एक दीस सान फ्रांसीस आसीस हुस्कारून रडतलो तो. ताच्या दोळ्यांतल्यान दुकां वळटालीं निरंतरी. एका फ्रात भावान थंय विचारलें, फ्रांसीस बापा, तूं कित्याक रडोन आसाय?
आनी फ्रांसीस म्हणालो, मोगाचो मोग हांवें करूंक ना. तो देव संपूर्ण मोग. हांव एक पातकी मनीस, ताचो मोग हांवें कसो करचो? म्हाका करूंक जायना. हांव कश्टता आनी की मोग करूंक. दयाळाचो देव, म्हाका जाय जाल्लें सगळें ताणें दिलां, तरी ताचो मोग करूंक हांव कश्टता. मोगाचो मोग हांव करिना. आनी सांव फ्रांसाक समजल्लें सत, केदाळा एकलो पातकी मनीस देवाचो मोग करता, त्या दाळा तो निरंतर देवा थंय आसता. पण केदाळा पातकी देवाचो मोग करिना, ताच्या कुडींत तें पाताक विका बरें बरोवन वेता आनी तो पातकी मनीस आपणाचो नाश करता. अशें जावंक नजो म्हणले खातीर सांव फ्रांसीस आसीस हे हिंदुलजेन्स जेजू तावन मागोवन घेता आनी पवित्र सभेक दिता. आनी तें फेस्त आमी ऑगस्टाच्या 2 तारखेर पर्शेंकुला सायबिणेचें फेस्त जावन आमी आचरण करता. प्रवाद्या खंय जाल्यार मान सुकलो ना. प्रवादी देवाचो मनीस. हाच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता जेरेमिया प्रवादीचीं उतरां. जेरेमिया प्रवादी जोआकीम रायाच्या काळार तो प्रवाद करता. जोआकीम राय 609 इस्वेंत 609 इस्वेंत राय जाल्लो. ताच्या 4 वर्सां उपरांत बाबिलोनाची बंदड जाल्ली आनी हें जेरेमिया प्रवाद्याक कळटा 4 वर्सां पयलेंच. आनी तो देवाळाक येता. देवान सांगलेले बरें तो प्रवाद करता. तुमी एखाद्या वेळा देवाचें उतर परगट करी, तुमी देवाचें उतर आयकनात आनी तें तुमी पाळिनात जाल्यार तुमी त्या शिलो गांवांत शेरान जाल्ले बरी तुमची गत जातली. देवळांत कोण आसलो? प्रवादी आसले थंयसर, याजक आसले, लोक आसलो. शिलो गांवांत कितें जाल्लें? सुमार 400 वर्सां आदीं 1050व्या वर्सा तें सामुएल रायाच्या काळार, सामुएल निती करताच्या रायाल, न्याय करताच्या रायाळ काळार, आनी त्या वेळार फिलिस्तिनांनी ह्या सिलो शहराचेर धाड घाली. सगळें शहर तांणी नाश करून उडयलें. तांच्या याजकांक तांणी जीवशी मारले आनी माणें ती पवित्र सोल्ल्याची पेट तांणी ती व्हेली. ह्या वेळार इस्रायलीत आपणाक देव ना, देवाची महिमा आपणाचे तावन ती विंगड जावन गेली आनी आमकां देवाची महिमा लाभना म्हूण लोक सुरसुरलो, कळवळोंक लागलो. आनी हें घडीत जेरेमिया प्रवादी ह्या लोकां मुखार दवरतना लोक सगलो उसांबळ जालो. कित्याक शिलो गांव जेरुजलेमांतल्यान चड पयस नासलो. शिलोन कितें जाल्लें 400 वर्सां आदीं तांकां खूब कळीत आसलें. देखून हे प्रवादी याजक आनी लोक उसांबळ जाल्लो ते जेरेमिया प्रवाद्या विरोध उठोवन म्हणटात, तुका मरण फावो, तुवें मरूंक जाय. पूण जेरेमिया प्रवादी भियेना. कित्याक देवाची उतरां ताचे त्या जिवितांत स्पश्ट आसलें. जशें एक बळवंत शिपाई आसतना तुका भेना, तशें एका बळवंत शिपाया बरें हांव तुज्या बगलेन नासतलो तुज्या जिणेच्या अंत पर्यंत म्हूण देवान ताका सांगलें. तो भियेलो ना. धर्मताची कृत्यां पुस्तकांत 4थ्या अध्यायांत आनी 20व्या वळेर पेद्रूक आनी जुआंवक निती सभे उजेर हाडिल्ल्या वेळार तांणी जेजू विशयान कांयच शिकोवन दिनाये म्हूण तांकां ताकीद दिल्ल्या वेळार जुआंवन आनी पेद्रून कितें म्हळें, जें आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें आमकां परगट करिनासतना रावूंक जावचें ना. धैर्यान ते उलयले. तेंच धैर्य जेरेमिया प्रवाद्याक आसलें. हांव भियेना, तुमकां हांव भियेना, देव म्हज्या बगलेन आसा. देखून असल्या प्रवाद्याक कोण देवाचो मोग करता, भावार्थान जियेता, सतान जियेता आनी तसल्या प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुकना म्हूण जेजू म्हणटा. हो वंजल आमी आयकलो. जेजू सिनगोगाक येता. सोणवाराचो दीस तो आपल्याच माय गांवाक आयला तो नजरेताक आनी थंयसर तो शिकोवण दिता. कसली शिकोवण? जेजून दिल्ली शिकोवण ती भावार्थाची, देवाचेर मोगाची, सांगता सर गरजाची. आनी जेजू थंयसर ते शिकोवण दिता आसतना थंयसर आसूं लोक ताच्यात मायगांवचो ते कितें म्हणटात, खंय तावन ही ताका जाणवाय, ताचे कुटुंबादार हांगाच आसात न्हय वे. म्हळ्यार
ह्या वंजलाचे पयलें मे बी आदल्या दिसा वा ताच्या पयलींच्या दिसा हें घडीत घडलें. हें मातेवाच्या वंजलान 12व्या अध्यायांत आमी वाचता. जेजूची आवय आनी भाव भयणी जेजूक मेळोंक म्हूण आयिल्लीं. आनी ह्या वेळार कोणीय वचून जेजूक सांगलें आनी तुजी आवय तुजी भाव भयणी तुका मेळोंक आयल्यात. जेजू कितें म्हणटा, जी कोण देवाची कुशी करता, जो कोण देवाची कुशी करता, ती म्हजी आवय, तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण. म्हळ्यार जेजूचे प्रमाणे हर एकली आमी देवाची कुशी करची, ताची आवय, ताचो भाव, ताची भयण जावं पावता. पूण हांगासर लोक कितें करता, अळे हांगासर आसा तुजो भाव, अळे हांगासर आसा तुजी भयण, हांगासर तुजी आवय म्हणून कुटुंबाक लागू करतात. पूण देव तो देव, मोगाचो देव, सगळ्या संवसाराच्या लोकांक भाव भयण म्हूण वळखूचो देव, तांचे खातीर जीव दिवचो देव. आनी तसल्याक प्रवादी जेजू एक प्रवादी म्हणले बरी हांगासर येता आनी लोक ताका वळखना. प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुकना, म्हळ्यार खंय हर कडेन सन्मान सुकता, पण आपल्या मायगांवांत आपलोसो लोक ताचो मान काडटा. हें जेजू सांगता. आपल्या मायगांवांत ताका माव मेळना, म्हळ्यार सगळ्यांनी ताका मान मेळटा, आपल्या मायगांवांत मात्र तसो लोक ताची मर्याद काडटा, मान काडटा. देखून हो पातकी लोक, हेरां विशयान झडती करचो लोक, आपणाची केस्त मागण घेवचो लोक, देखून आमी सगळीं प्रवादी जावंक जाय. देवाचो मोग आमी नियाळची. देवा विशयांत आमी आमच्या जिणेंत कितें घडलां तें नियाळ करचें, ध्यान करचें. असलें व्यक्तित्व जावच्याक देवाचें उतार आज आमकां आपोवन दिता. देखून मोगाळ भावण आनी भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदानाक आज आमी हांगासर आयल्या. जेजू उंडो मोडून आमकां हर एकल्याक दिता आनी म्हणटा, गे भाव भयणी वो उंडो, हे म्हजें मांस. तूं केदाळा प्रवादी जाताय, देवाचो मोग करताय, देवाचेर बाबर्थ दवरताय. सांव फ्रांसीस आसा बरी, पातक्यांचो इश्ट केदाळ जाताय, पातक्यांचो मजतदार केदाळ जाताय. आनी ह्या वेळार तुका जिवितांत संपूर्णकाय लाभतली. गे वो वायन, हे म्हजें रगत, तुजे कुडींत आनी म्हजे कुडीन वालचें रगत. जशें हांवें म्हजें रगत मनशा कुळाच्या सडवणे खातीर भेटयलें. आसुसीच्या सांव फ्रांसिसान आपली जिणी पातक्यांक बरें जावचे खातीर भेटयली. आज तुजें रगत, तुजी जिणी हेरां पातक्यां खातीर मागचें तसली, हेरां पातक्यांच्या सडवणे खातीर वावुरचें तसलें जावं दी. प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुकना. कित्याक प्रवादी देवाचो मनीस, देवाचो मोग करचो, देवाचेर आपलो भरवोसो दवरचो मनीस. कित्याक जो देव आमकां उस्वास दिता, आमकां स्वास दिता, जो देव आमकां खाण दिता, आमकां पिवण दिता, तो देव आमकां आसरो दिता, भरवोसो दिता. असल्या देवाचो मोग करिनासल्यार आमी कोणाचो मोग करचो? आपल्या जिवितांत सांव फ्रांसीस मरणाच्या घडये म्हणटालो, संवसारांतल्या सर पातक्यां पैकी अती कीळ पातकी हांव. म्हळ्यार तसलें चिंताप, तसलें बगणा सांव फ्रांसीस आसा आतां एजी जाल्यार तो देवाचो कितलो मोग करतलो म्हूण हांगा कळटा. संवसारांतल्या पातक्यां पैकी अती कीळ पातकी हांव. आनी आज वचून सांव फ्रांसीस आमकां देख दुबळो कालतो फ्रांसीस ग्रेस्त जावन सर्गार चडलो. पातक्यां पैकी पातकी म्हूण लेखुलो फ्रांसीस ग्रेस्त जावन सर्गार सोडलो. दुसरो क्रिस्त तो जावं पावलो. देखून आज देवाक आमी अर्गां देवया असलो भगेवंत आमकां पवित्र सभेन दिल्ल्या खातीर पर्शियांकुला सायबिणीच्या मजतेद्वारी आमकां समेस्तांक आमची पातकां भोगसून दीत. सर्गाचें जिवीत आमकां फावो जावं दी आनी ह्या संवसारांत शांती समाधानाचें जिवीत आमचें जावं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागुया. आमेन. Bydlun the ye, o
सेवे फळां बरी गे बापा तूं ओ मुंडोवाय मोगान तुका आज भेटयता बदलून नये ओ मुंडोवाय जिविताका दी म्हण मागता. म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानवल्लें तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पुरसुवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. पवित्र बापा आमच्या देवा, हे पवित्र बलिदान सगळे पवित्राची जर करून तुवें आमकां दिलाय. भाग्यवंत इनासाच्या परबे दिसा ते आमी तुका समर्पिताव. ते मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सारताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. इनास तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमोन तुजे पवित्र सभे तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरमान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. दळपारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्दांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका जय. उंचरगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचरगी तुका जय. उंचरगी तुका जय. बापा, करस तूं पवित्र
आनी सगळे तुजे रचना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्रत्म्याचे सक्तीन सजीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेती तावन अस्तमते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीं देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जमच्याक तूं कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परे जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करा. पावार्ता सो घोट. सुन्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा, आमचे सडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कस्ता मरणाचो, ताच्या आनंद बरेत पुन्हा जिवंतपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाळ सोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीण आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नेक दान तो आमकां करूं. आनी अशें देवाचे मये भोवभाग्यवंत अंकार मोरयेच्या, तिचो पती भाग्यवंत जुजेच्या, तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्ष्यांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता, आसेसिसो सान फ्रांसीस, सान क्लारा, सान इनास लॉयला हांचे सांगाता
तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दयजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पेद्रू पावलू आमच्या गवळी बापाच्या संगाता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळी आनी मणयारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाते ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बवार्थांत आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मरण पावल्ल्या भावांक आनी भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या रासान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान एकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकंदांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती.
शेळयेच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाळटा, सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळटा. अर्गा तुका, होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गा तुका, होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. आमचे जिणे तुजेंच देणे, कितेंच न्हय आमी तुजे विणे. आमचे जिणे तुजेंच देणे, कितेंच न्हय आमी तुजे विणे. अर्गा तुका, होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गा तुका, होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाळटा, सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळटा. अर्गा तुका, होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गा तुका, होगळा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भाग्यवंती नासाक तुजे पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताचे संस्थेचेर तुवें ओतलेल्या देण्या खातीर तुका दिन वासूंक हो वाखणणेचो यत्न आमी तुका भेटयलो. तांतू आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक घटाय दिवं. ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच अदीक व्हड महिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी सरकार ससनाच्या ससनाक तुजे महिमेचें कीर्तन गावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमचे तकले आमी बघावया. साईनास लोयला आसची परभास आमी संभ्रमतां. ताची महिमा आनी संतोष देवातावन येता. तसो देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं. आमेन. सांता भक्तांच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटोवं. तांची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेलेच्या साकरेक तुमचें काळीज आनी मन लावंक तुमकां घटाय मेळ्ळो. आमेन. सर्गींच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावलीं देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष भोगूंक फावो.
आमेन. आणि सर पदवेदार देवासो बापासो आणि पुतासो आणि पवित्रात्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आणि तुमचे सवे सदांच आसो. आमेन. वसून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. भडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाडती आमकां परवशाची. भडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाडती आमकां परवशाची. केदे वर्ते भाग मोरयेचे प्रस्तुत जावचे आपल्या देवा. आवय तरी आमकां रावचे सर्वेसाच्यार देख जावं सोबच्या. भडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाडती आमकां परवशाची. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिवा आमकां. बगेन कुसाचे कुरवेन निवारणका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.